खरोखरच अयशस्वी जाला ह्या हितून. कारण पयले सुवाती म्हाका सांगपाक दिसता की गव्हर्मेंटाचे दोन उड्याचेर पांय आसा. एक पॉलिटिकली आनी दुसरें दाखोवपाचें, लोकांक दाखोवपाचें कितें आमी हे म्हादई वाचयता म्हणून. आयज जर म्हादई वाचयता जाल्यार खरो म्हटल्यार प्रयत्नशील आसूंक जाय आसलो, पूर्णपणे आपलें मन तन म्हणजे लावंक जाय आसलें. फक्त धन लावपाक पळयता. ज्या जाग्यार एक दोन मनीस वचपाचे सुप्रीम कोर्टान, त्या जाग्यार 15-20 जाणांची टीम वता. हे कोणाचे पयशे? हे आमचे टॅक्स पेयरांचे पयशे जे वेस्ट करता. आनी हे दाखोवन दिता लोकांक की आमी खुबशे प्रयत्न करता म्हणून. कारण हे अयशस्वी लोक जावन आसा. हेंचे दोन फुड्याचेर पांय आसा. दुसरो पांय तेंचो आसा तो पॉलिटिकली. थंय कर्नाटकाक 28 MP आहा ते हांकां जाय आनी आमचे दोनूच MP. आनी आहा ते आमचो श्रीपाद भाऊ आतां केन्ना लायफान उलोवंकूच ना म्हादईचेर. आमी केन्ना आयकूंकूच ना म्हादईचेर उलयता तो. आयज गरज जावन आसा अशे MP जाय जे म्हादई खातीर लढो दिवनारे. आयज आमी खंय तरी कमी पडटा कारण गव्हर्मेंटाचे दोळ्यान दिसना की म्हादई खंय आसा ती. कारण जर म्हादई गेली जाल्यार हें फक्त गोंयाकूच लॉस जावचें ना, कर्नाटक गव्हर्मेंटाकूय लॉस जातलें. कारण वेस्टर्न घाटचो काबार जातलो. वेस्टर्न घाट जर उडोवंक जावो जाल्यार म्हादई उडोवंक जाय. आनी म्हादई उरतली जाल्यार ताका एकूच सोल्युशन आसा तो टायगर रिजर्व करपाचो. जेन्ना तुमकां सांगलें की 3 म्हयन्याच्या भितर करा म्हणून टायगर रिजर्व, तर कित्याक करिना? ते पॉलिटिकल कित्याक तुमकां जाय? तुमचे आयज आमदार आनी मंत्री उलयता की थंय टायगरूच ना. आयज टायगर सगळे कडेन भोंवत आहा. आयज खंय खंय टायगर पावले? हो विचार तुमी केला काय कितें? With respect to the Madhe issue, Government of Goa has not only fallen short, Government of Goa has done nothing about it. Emi Atiche हात दोन बसले. In fact, it is a clear-cut case where our government is trying to give a cakewalk, Karnataka government. Instead of fighting for the people of Goa, for the resources of Goa, they are just sitting down and watching the destruction of Goa. And it is not something new. In the past also, the same government has been doing with respect to the illegal bungalow at Old Goa. They are indirectly trying to give a cakewalk victory for the opposite party. Instead of saving our environment, our government is hell-bent on destroying our environment. All, even our resources, they are just waiting, watching and just seeing that they are being sold and destroyed. म्हादय तर आमकां गोंयांत नांव आहा आनी म्हादय तर सामावल्या आनी म्हादयचें नांव आमकां हेजो लेगून आमच्या तोंडार घेवपाक वता. आनी म्हादयचें उदक जें थोड्यां तरी येता पळय तें गोंयांत येता न्ही, तेका तें सांबाळपाक जे फुडाकारी घेतलेलो म्हादय बचाव अभियान, हे फुडाकारीनी हे गेल्ला म्हणून आयज म्हादय आमची उरल्या. ह्यो सल्यूट करपाचें, ह्यो 3 व्यक्तींक सल्यूट करता. हेचेर जायते जर फुडाकारी आहा त्या अभियानान. पूण हितून म्हणटा तो मेन म्हणटा पळय तें बाय निर्मला सावंत, बाब राजन केरकर आनी तसोच आमचो बाब हिस्टोरियन प्रजल सकांडाणी. हेणी इनिशिएटीव घेवन आनी हें करून आयज आमची म्हादयचें उदक आमकां थोडें मेवता. हिंगा गव्हर्मेंट ही आश्वासनां दिवपाक वता. गोवा गव्हर्मेंट आश्वासनांचेर आनी मातशें कितें कोर्टाचें जालें जाल्यार रोखडेंच आपणाची फिंतान सोडयता. अरे बापा, जें आमकां बॉम्बे हायकोर्टान ह्यो सोल्युशन दिलें म्हादय सांबाळपाक, म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी ह्यो टायगर रिजर्व करचो म्हणून, ते लागून चॅलेंज करून तुमी सुप्रीम कोर्टान पावलेत. आनी फुंयच्या तोंडान तुमी म्हणटात आमी म्हादय सांबाळटले. होच तर इश्यू कर्नाटकाक तो हो चान्स पडलेलो. कर्नाटका आयज आमगे बिशाणे बांदून आमकां बाय म्हणटाले.